बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दिनवास. प्रेज द लॉर्ड. भावांदो आनी भयणांदो, खरेच भाशेन देवान आमच्या जिवितान मिलाग्र्यो आनी वचोऱ्यो केल्ल्या पासत देवाक आमी आमच्या टॅस्टमेंटल्यान दिनवासूंक जाय आनी वखाणूंक जाय आनी लोकां सवें ही देवाची वचोऱ्यो टॅस्टमेंटांतल्यान पावूंक जाय. हो आमचो अविनाश पाप देवाच्या उतरा वरवीं आपल्याच्या जिवितान वचोऱ्यान मिलाग्र्यो जाल्यो ते आपल्या अनुभवांतल्यान हांगा शेअर करता. देवाक दिनवास. मानवना जायना कित्याक देवाची येतले आनी एक आसा पूण आमी आपणाक सदांकाळ तो इनाम दिता भावार्थ धरूंक जाय. आयज आमचे तो भावार्थ आहा काय आमच्या मदीं देवाचेर प्रेज द लॉर्ड. आमी फकत देवाचेर भावार्थ धरूंक जाय. भावार्थान सगळें जाता. जशी एक पिडेवंत बायल एक पिडेवंत आसलेली बायल मार्क 5:34 ती म्हणटा ती फकत जेजूचेर भावार्थ आसलो. फकत जेजूचेर भावार्थ आसलो. जेजूच्या आंगवस्त्राक आपूण हात लायल्यार ती म्हणटाली आपूण बरी जातली. कित्याक ती सगळ्या लोकां मदीं आयकताली की सगळे लोक सांगतालो जेजू येयला पेकोणी दिवपाक येयला. ती तेन्ना 12 वर्सां जाली की पिडेवंस ह्या दोतोरांकडे त्या दोतोरांकडे आपले सगळे पयशे ती काबार केले. आनी जेन्ना तिणें आयकले की आपलो भावार्थ फकत जेजूच्या आंगवस्त्राक हात लायल्यार ती बरी जातली आनी तेच तियेन केली. लोक त्या टायमार तेसली पिडेवंत आसलेली बायलांक फातरायताली. लोक फातरायताले त्यातले ती धांवून वचून जेजूच्या आंगवस्त्राक हात लायलो ती बरी जाली. जेजून म्हणले कोणे म्हाज्या आंगवस्त्राक हात लायला तूं मुखार या. कोणे हात लायला सांगात. पूण जेजू ती कोणूच येवंक ना. परते जेजून म्हणले कोणे आपल्या आंगवस्त्राक हात लायला तो मुखार येयात म्हणून. तेन्ना ते पिडेवंत बायलेन म्हणले आपणान जेजू हात लायला. पूण जेजून म्हणले तुवें तुज्या भावार्थान तूं बरी जाली. ती म्हणटा ना आपूण तुजी धुव न्हू. पूण जेजून परतीपाड केलो. परती ती एक सांगलें जेजू दुये तूं तुज्या भावार्थान तूं बरी जाली. तूं पिडेवंतांतली सुटका जाली. तूं बरी जाली. तूं वच. आमकां आयज तो भावार्थ आहा काय. प्रेज द लॉर्ड. आमी फकत देवाच्या उतराचेर भावार्थ धरूंक जाय. आमच्या जाणवायचेर न्हू. प्रॉवर्ब 3:5 म्हणटा आमी आमच्या जाणवायचेर आमची जाणवाय म्हणल्यार आपणा कडेन सगळें आहा. आयज पयशे आहा, घर गाडी सगळें आहा. आमी आमच्या भावार्थार उरले. पूण आमच्या जाणवायचेर केन्नाच वचोंक जायना. पूण देवाचेर भावार्थाचेर चलोंक जाय. आयज देवाचेर भावार्थ आसून सगळे मेवता. जशें म्हाका आयज देवाचेर भावार्थ दवरून हांव होमलेस आसलो. देवाचेर भावार्थ दवरून आयज म्हाका घर मेवलें, गाडी मेवले, पयशे मेवले. कित्याक फकत हे देवाचेर भावार्थ दवरतालो म्हणून. आमेन आमेन. आनी हेज्या मुखार हांव तसोच भावार्थ दवरतलो. भावार्थान मुखार वयतलो. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. देवाक दिनवास आनी आर्गां वक्काणी बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. त्याच भाशेन भावांदो आनी भयणांदो तुमच्यो टॅस्टमनी देवाक दियात आनी देवाक मोहिमा आनी आर्गां दियात तेज्या वर देण्या पासत. त्याच भाशेन हो व्हिडिओ लायक करचो आनी शेअर करचो आनी जाता तितल्या भावांक हे व्हिडिओ उद्देशी आनी जायते व्हिडिओ आनी आहात त्या उद्देशी बरेपण येवंक खेरीत भाशेन तुमच्या लागीं मागता आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचे मागता. देव बरें करूं.